A Ravindra Bhavan has been proposed in Pernem Taluka. On Saturday, artists from Mandram and Pernem, along with Mandram MLA Jeet Arolkar, visited Ravindra Bhavan Kanakona to study the structure. Local MLA and Minister Ramesh Tavadkar welcomed them and explained the intricacies. He also invited them to see the Sharamdhan activities and the Kanakona Lokotsav in December. आज विशेष करून आमकां पेडणे वालांतल्यान ते पेडणे दोनूय मतदारसंघांतले सगळे कलाकारांक घेवन आमचे विधानसभेचे सहकारी अभिजीत बाबा आरोलकर आसा ते काणकोणचे रवींद्र भवन पळोवपा खातीर आयिल्ले आसा. हांव ताचे पयलीं सगळ्याचे आमचे काणकोणकारांच्या वतीन ताचें स्वागत करता. हे सगळे कलाकार तुमचे आयिल्ले आसा, तुमचेंय स्वागत करता. की आमची काणकोणकारांची एक खूब मोठी अपेक्षा आशिल्ली की रवींद्र भवन ताचें एक सुसज्ज आसचें आनी तें सुद्दां हार्ट ऑफ सिटी आसचें. हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही की आमी खूब वर्सां विचार करतले. ह्या भागाचे आदले आमदार आदले मंत्री संजय बांदेकर यांनी त्या वेळाचेर ती जमीन एक्वायर केली मेळ्ळी आमकां आनी त्यामुळे आमचें काम इतलें सोंपें जालें. त्या वेळाचेर हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो आनी त्यामुळे आनी सोंपें जालें कारण तें मजात आतां आसली कारण तें काडून दिवपाक सोंपें जालें. आनी तातूंतल्यान एक बरें सुसज्ज आमची जवळ 6,500 किलोमिटर जमीन आशिल्ली पूण त्या कमी जमनी भितर एक बरें पद्दतीचें रवींद्र भवन जें आसा जावची ही आमची अपेक्षा आसली आनी ते आज पुराय जाल्लें आसा. आनी एक अभिमानास्पद गजाल आसा आज GSIDC किंवा अन्य जे काय आसा की जितली गोवा भर जितली रवींद्र भवन बांदली तातूंत खंय ना खंय तरी त्रुटी उरल्यो त्यो लक्षांत धरून जे आसा आमी ते डिसिजन घेवपाकच आमी 2 वर्सां काडली. ते परत आनी एकदां धरलें आसा तें परत ती जावची न्ही आनी आमी मायन्यूटली सामके बारीक सारीक गजाली विचार केल्ले आसा. आनी आज म्हाका बरें दिसता की तुमी पेडणे मालाक म्हणजे दोनूय मतदारसंघाच्या हाजेर पार्श्वभुमीचेर तुमी जेन्ना रवींद्र भवन बांदपाचो विचार करतात आनी तुमी इतलो डीप म्हणजे आज जे कलाकार थोडे सेन्सिटीव जाल्ले आसात आनी हे कायम स्वरुपी म्हणजे ह्या कलाकाराची ज्यो भावना लक्षांत घेवन आसा तुम्ही ते कलाकाराची संवेदना लक्षांत धरून की बारीक बारीकशी त्रुटी उरचिली जी खऱ्या काळाची गरज आसा. सगळ्यात पयली धन्यवाद म्हणटा आमच्या काणकोणचे आमदार तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर कॅबिनेटांतले की तेंच्यांनी एका फोनाचेर ही सगळी अरेंजमेंट केली. आमच्या कलाकारांक हांगासर सगळे जे एंटायर रवींद्र भवन तेंचे आहा काणकोणचे ते सगळे जाण आतां वचा आमच्या स्वता कलाकारांनी जेन्ना मिटिंग्स घेतले तेन्ना म्हणटाले काणकोणचे वन ऑफ द बेस्ट रवींद्र भवन आनी ते पळोवपाक आमकां वचोंक जाय. कित्याक आमच्या जेन्ना पेडणे तालुक्याचे रवींद्र भवन बांदतात ते बरे प्रमाणे म्हणजे सावंड म्युजीक जावन लायट जावन फोकस जावन जे टेक्निकल पार्ट्स आहात ते इम्पॉर्टंट आहात. कन्स्ट्रक्शन्स नो डावट GSIDC कशें बांदून घेतले आपले एक्सपर्ट्स आहात पूण हे बारीक बारीक गोश्टी आहात तांकां जे कलाकार सगळ्याक वयतात तेन्ना प्रत्येक स्टेजीचेर प्रत्येक प्लॅटफॉर्मार तांकां ते म्हणजे टेक्निकल पार्ट फेस करचो पडटा. नेगेटीव म्हणजे कितें कितें नेगेटीव पार्ट्स आसतात ते. तशेंच आमचे जे आयज दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सीचे कलाकार मोजकेच कलाकार येयले आनीकूय कलाकार येवंक ना कित्याक खूब जाण आहात. सगळे जाण एकी कडेन रावन ह्यो आमचो रवींद्र भवन डिझायन आनी प्लॅनिंग करपाक आमी प्रयत्न केला आनी हे प्रमाणे फुडें सरतात. बरं त्याच्या पयलीं सगळ्यात पयलीं दोनूय मतदारसंघाच्या वतीन म्हणजे मांद्रे मतदारसंघ तशेंच पेडणे मतदारसंघ एंटायर पेडणे तालुक्याच्या वतीन तुमचे अभिनंदन करता की तुमी आयज मंत्री आहात. थंय तुमी वचून पळयतले काय आमच्या कलाकारांनी स्ट्रेट ना म्हणून सांगता आमकां फक्त काणकोण पळोवंक जाय आनी खंयचे ना कित्याक ते कलाकार जेन्ना वयता तेन्ना डिफिकल्टीज लक्षांत येता हांगा तेंच्यांनी परफॉर्म केला सो हे तांकां खबर आसलें सो फक्त टेक्निकल पार्ट तांकां अंडरस्टँड करूंक जाय ताका लागून आयज मुद्दाम हांगासर येयला. चडांत चड सगळे कलाकार गोंयभर हे रवींद्र भवन हे नाटकाच्या निमतान पावले आसात. त्यामुळे हे एकमेव रवींद्र भवना बद्दल अशें आयकूंक आयलां की ते सगळ्या म्हणजे सर्वांगीण सगळ्या कलाकाराक हय ते आमी पयलो तेच धरलो. Like, subscribe and get notified.